दिलेर म्हापसा हांगासर आमी पोलिंग बूथ 8 आनी 9 चे भायर आसात आनी हांगासर आमचे बरोबर आसा इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हापशेचे सुदेश असोटीकर, तांचे कडेन आमी उलोवया. सर, सगळ्यां पयलीं तुमकां आजच्या दिसाची शुभेच्छा. आनी कशें दिसता आज, म्हणजे कितलो चान्स तुमकां दिसता? आम्ही जर करून आता जर महामारीचं कारण पळोवंक गेले जाल्यार आमी अशें डोर टू डोर आमी मेळोंक ना मतदारां, पण आमी आमच्या मिडियाच्या मार्फत आनी वॉट्सॅपाचेर आमी सगळ्यांक कळयल्लें आसा. पण आयच्या परिस्थिती प्रमाणे आमी सगळ्यांकूच अशें मेळपाचें अशें ना. आयज म्हापशे मतदार हितून तर आमकां रिस्पॉन्स बरो आसा. कोणी अशें आमकां अशें हें करूं ना की बाबा तुमी अशें काम करून येता, अशें कांय ना. पूण आमकां रिस्पॉन्स आसा. पण आतां कितें आसा, मतदाराचेर आसा. जे मतदान जे करतले आनी तेजे विचार करून तो एक उमेदवार निवडपाचो तो मतदाराच्या हातीन आसा. तेन्ना ते कितें आसा ते मतदान थरयतले. पण तुमी आतां हांगासर पळयतात की गर्दी गर्दी कमी कशी दिसता? जर तुमी हांव येयल्लो त्या प्रमाणे पळोवंक गेल्यार 6:30च्या टायमार येयल्लो तेन्ना सगळीं जाणां आसले. पण आयज टायमार 7 स्टार्ट जाले तेन्ना सकाळी फुडें मातशें मतदान की कामाच्या टायमार लोक कामाक वयता म्हणटकूच तेंच्यांनी सकाळी येवन मतदान केलें. पण म्हाका दिसता की आयज मतदान जें जातलें शांत रितीन आनी बऱ्या हितून जातलें. म्हापशान कितें बदल येतलो कशें दिसता? पूण म्हाज्या मतान जाल्यार म्हाजें हिसपान जाल्यार म्हाज्या कालावधीन जर पळोवंक गेल्यार बदल घडोवंक जाय. आनी जे आतां व्हडले मतदान जे मारता ते मतदाराचेर विचार आसात पूण बदल करपाचो. पण म्हापशाच्या बाबतींत तर बदल घडोवंक जाय. जे 20 वर्सांचे कालावधीन जी कांय सुदारणां जावंक ना आनी आमचे भुरगे पासून बेकार आनी तांकां जी कसली सवलती मेळोंक ना, जे महिलांचे हेजेर हें ना, त्या खातीर आयज हो म्हापशान बदल घडोवपाचो हो मतदाराचो हक्क आसा आनी मतदारान हो बजावपाचो. हो म्हाजो तेंच्या विशीं मतदारां कडेन म्हाजें हें आहा, रिक्वेस्ट आहा. हांगासर म्हज्या बरोबर आनी एक तरणाटो आसा जाणें खंय फर्स्ट टायम वोटींग करून आयला तो, आनी तो जे एक्सायटमेंट दिसून येता. सांग. खूब एक्सायटेड. फर्स्ट वोट म्हाज्या लायफाचो. जे फायटी घालता ते फायटी जिखपाकूच जाय. आवय, अशें कित्याक दिसता तुका तूं घालता तेच जिखतलें म्हणून? म्हाका फूल दिसता हांव फूल सपोर्ट करता. म्हाजी फूल फॅमिली तांकां सपोर्ट करता. ओके, तूं घरच्यांनी सांगलें वोट कर म्हणून कोणान, तें काय तुजें डिसिजन आशिल्लें? आमचे सगळ्यांचे सेमूच डिसिजन. अशें ना मरे की तुका कोणाक दुसऱ्याक वोट करपाचें आशिल्लें आनी घरच्यांनी सांगलें म्हणून? ना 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 आमकां एकट्याकूच करता. ओके, भितर वचून तुवें जेन्ना तो बटन दामलो तेन्ना एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो? तो पण तुका खबर आशिल्लें की भितर वचून कशें कितें जाता तें सांगलें म्हणून तुका? पण तें कशें दिसलें, फिलींग कितें आशिल्लें? पयलीं भियेल्लो हांव, मागीर करता ना. ओके, थँक्यू सो मच. हे आशिल्ले आमच्या बरोबर म्हापशेचे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट सुदेश असोटीकर. सर, आता आनी एक वोटर आसा जे जस्ट वोटींग करून आयिल्ले आसा. मॅडम, तुमी सांगा की सकाळी सकाळी तुमी खबर घेतात की आज स्पेशल डे म्हणून सकाळी आयल्या? आज स्पेशल डे म्हणून सकाळी आयलो आनी वोटींग केलें तुमी आतां? हय, हांवें पे केल्लें आसा. आनी तुमकां म्हापशा खातीर कितें बदल जाय कसो दिसता? बदल जेशवान सांगलेलोच आसा तोच केलो. बदल प्रॉमीस केल्लेले 10 तेच जाल्या पुरो. ओके, आतां तुमकां कितें दिसता की सदच्या भशेन गर्दी आसा की गर्दी कमी आसा अशी? पळोवंक गेल्यार तितली गर्दी ना. अशी पयलीं सकाळी म्हटल्यार खूब आसताली. हॉलिडे आसा न्ही, लोक रावल्यात येवपाक. आनी व्हॅलेंटायन डे आसा न्ही, सो सगळे पयलीं गुलाब दितले आनी मागीर म्हाका दिसता वोटींग करतले. ओके, तुमकां कितें दिसता भितर हांगासर तुमी भितर गेल्ली वोट करपाक पळय तेन्ना कितें हांगासर कोविडचे नियम बी कितें आशिल्ले सारके फॉलो केले? हय, केल्लेले. तुमी सॅनिटायझर बी सगळे दवरलेले आसा तेंच्यांनी. प्रिकॉशनां सगळीं घेतलेली आसा. पण सुरळीतपणे जाल्यार ते कितें तुमच्या भितर प्रॉब्लेम आशिल्ले? तुमी वेवस्थीत सगळें वेवस्था एकदम बरी केलेली आसा.